दिलो म्हणून पयले थँक्स. तुकाय पयली थँक्स आनी सगळ्यांक नमस्कार आनी येवकार. म्हाका एक सांग, कंटेस्ट करपाचे पयलींच प्लॅन आसले काय सडनली जाले? तशें खूब पयलींच्यान म्हाका दिसतालें की हांवें पॉलिटिक्सान येवचें म्हणून. कारण आयज जें कितें चल्लां पळय न्ही, तातूंत खंय तरी चेंजीस जावपाक जाय, बदल घडपाक जाय. कारण बदल हो निसर्गाचो नियम आसता आनी तो घडपाकूच जाय. म्हणटात न्ही, जर भाकर समज जर हें परतिली ना जाल्यार ती करपता. घोडो समज जर हें परतिलो ना जाल्यार तो फुडें वतलो आनी खंय तरी पडटलो. कळ्ळें न्ही? म्हणजे पूण BSP कितें? BSP म्हणजे पळय, म्हजे जे विचार आसा पळय न्ही, म्हजी आयडियोलॉजी आसा ती हांव डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर, छत्रपती शिवाजी महाराज, छत्रपती शाहू महाराज, महात्मा ज्योतिबा फुले, सावित्रीबाई फुले, प्लस आमचे गोंयचे एक रिफॉर्मर भाऊसाहेब बांदोडकर, जे पयले आमचे मुख्यमंत्री आशिल्ले, हांच्यांनी देश बदलपा खातीर, समाज बदलपा खातीर ज्यो गोश्टी केल्यो पळय, तशें आमच्या भाऊसाहेबांनी आमचें गोंय बदललें. म्हणजे कांयच नासतना खंयच, म्हणजे हांवें सांगपाची चड गरज ना, तांच्यांनी जें कितें कार्य केल्लें आसा पळय, शिक्षणाची बुनयाद तांच्यांनी घातली. अशे विचारांनी हांव, म्हणजे हे म्हजे विचार, ही म्हजी आयडियोलॉजी. आनी ही जी आयडियोलॉजी आसा ती BSPची आसा. म्हणजे शाहू फुले आंबेडकर, मागीर आमचे पेरियार, रामस्वामी पेरियार, नारायण गुरू, हांची जी आयडियोलॉजी आसा तीच BSPची आयडियोलॉजी आसा. त्या हातूंतच्यान म्हाका अशें जालें, म्हजें नांव तांचे कडेन कशें पावलें हें म्हाका खबर ना. पूण तांचे कडल्यान म्हाका जेन्ना फोन आयलो की अशें अशें आसा, तुका आमी नॉर्थ गोवा कॅन्डिडेट म्हणून आमी, म्हणजे तुजें नांव आमी सिलेक्ट केलां म्हणून. तांचे कडेन म्हाका दिसता 15-16 कितें नांवां गेल्लीं दिसता गोंयांतल्यान. तांच्यांनी मायट बी म्हजें लास्ट नांव बी गेलां आसतलें आनी तांच्यांनी म्हज्या नांवाचो विचार केलो आनी म्हाका म्हणजे इमिजिएटली तांच्यांनी सांगलें. आनी म्हाका चड टायमूय नाशिल्लो, सो हांवें ओके म्हटलें तांकां. कारण चड विचार करपाक जर टायम घालयलो जाल्यार जे राजकारणांत येवपाची म्हाका एक संद जर मेळटा आसत, आनी ती बी म्हज्या विचारांच्या पार्टेंतल्यान, जाल्यार म्हटलें हांवें ती संद घेतलेली बरी. फुडलो म्हणजे प्रचार आसतलो जावं बाकीच्यो गोश्टी आसतल्यो त्यो मागीर, पूण खंय तरी बाबा म्हाका एक हे विचार जे आसा पळय, आमचे रिफॉर्मर्स आसा तांचे विचार संवसारांत पावपाक जाय, जावं आमच्या भारतांत, म्हज्या गोंयांत पावपाक जाय. आनी बदल जो आसा पळय न्ही, आतां आमी 20-25 वर्सां जालीं पळयता, म्हणजे खंयच आमकां कसलोच बदल असो घडलेलो दिश्टी पडना. गोंयचे इतले प्रस्न आसा, इतले म्हणजे वेगवेगळ्यो समस्या इतल्यो आसा, त्यो पार्लमेंटान ताजेर आवाज केल्लो आमकां दिश्टी पडना. आनी म्हाका तरी दिसना आयज जितले कॅन्डिडेट्स आसा तातूंत कोण तरी हो आवाज जावन, गोंयचो आवाज जावन पार्लमेंटान वतलो. आनी परत समजा चेंज समज जर जालो ना जाल्यार तुमी चिंतूकूच नाका फुडलीं 5 वर्सां मेरेन की गोंयचो आवाज जो आसा पळय तो पार्लमेंटान वतलो असो म्हणून. त्याच बरोबर एक भंय आसा जो आयज सगळे मिडिया सबंद आख्खो देश जो भंय व्यक्त करता की समजा म्हणजे भाकरी समजा जर परतिली ना जाल्यार हो देश आमचो करपतलो. आतां बदल आवश्यक आसा. ऑफकोर्स, कारण बदल हो नैसर्गीक आसूंक जाय. नैसर्गीक म्हणजे निसर्गाक बदलूच हें आसता, अपेक्षीत आसता. आनी बदल घडना जाल्यार तुका सांगलें तशें, म्हणजे की भाकरी परतिना जाल्यार ती करपतली. आनी ही भाकरी म्हणजे आमचो देश. हय, सद्याक तूं गोंयचें उलयता, आतां ही भाकरी म्हणटा ती आमचें गोंय हें भारतानूच आयलें न्ही. फक्त आतां तूं उलयता तो फक्त गोंयचें, नॉर्थ गोंयचें आख्खे इंडियेचें ना. हांव सबंद म्हज्या गोंया बरोबरूच हांव सबंद भारताचें चिंत्ता. म्हणजे म्हणूनच हांवें म्हटलें की सबंद आख्खो भारत जे चिंत्ता पळय न्ही, आनी समजा म्हणजे तें कंप्लीट करता आनी फुडें वता. भारत जे चिंत्ता पळय न्ही की आयज बदल घडपाची सामकी गरज आसा. म्हणजे ना जाल्यार आमचो देश उरचो ना. तेच समज देशूच उरलो ना जाल्यार आमचें गोंय तरी खंय उरतलें. अशें खंयचे मुद्दे जे तूं म्हणटा बदल घडटा, कितून बदल जाय, खंयच्या टॉपिकान, खंयच्या विशयान तुका म्हणटा बदल जाय? विशय न्ही, आयज सरकार बदलपाची गरज आसा. तूं म्हटलें बदल जाय भारतान खुबशे हितून, पण कितें टॉपिक, कितें मुद्दे घेवन आतां तुमी बदल घेवन? सरकारूच बदलपाक जाय. सरकाराच्यो ज्यो धोरणां आसा, धोरणां जी आखता पळय न्ही, धोरणां पळय आमचें कॉन्स्टिट्यूशन आतां कितल्योश्योच ज्यो हें आसा पळय, भितरली आर्टिकल्स आसा पळय, ती म्हणजे तांकां आपल्याक जाय तशी ही आर्टिकल्स चेंज केल्ली आसा, जाचो आमच्या देशाकूच भंय आसा. दुसरी गोष्ट म्हटल्यार आतां रिसेंटली म्हाका दिसता कालूच कितें तरी म्हाका वाचलां हांवें, आयज सकाळीं कितें तरी वाचलां हांवें की आमचे हें आसा संविधानांतल्यो कांय ज्यो गोश्टी आसा पळय न्ही
आर्टिकल बदलता म्हणटा खंयचे ना एक गुजरात मॉडल तांच्यांनी हें केला म्हणजे लागू करपाचो तांचो प्रयत्न आसा संपूर्ण देशान. गुजरात मॉडल म्हणजे कितें तांकां म्हणपाचें आसा की जे कोणूय आसूं तो मागीर सरकारी कर्मचारी आसूं जावं लेमॅन आसूं जावं ते न्यायालयीन हे आसूं म्हणजे न्याय चलोवपी न्यायालयां चलोवपी एखादो न्यायाधीश सुद्दां जरी आसलो तरी ताणें जर सरकाराच्या विरोधान एखादो समज जर निर्णय घेतलो जावं सरकाराच्या विरोधान एखादी समज गजाल जर उलयली जाल्यार ताका 7 वर्सां जेलीन उडयतले. आनी हें 1 जुलया पासून सुरू जातलें. ते तुमकां स्टॉप करपाचें. ते स्टॉप म्हणजे म्हाकाच न्ही हे लोकांक खबर ना. ही आतां रिसेंट गजाल. हे लोक असले बदल ते घडोवन हाडटा संविधानाचे हे करून सामके. आनी एक असोय भंय हे केला म्हणजे निर्माण जाल्लो आसा की जर हे सरकार आयलें जाल्यार संविधान टोटल बदलून तांकां जशें जाय तशें मनुस्मृतीचेर आधारीत ते संविधान लागू करतले. आनी आमकां म्हणजे सगळ्यान पयलो एक म्हणजे मुद्दो जो हे करता पळय सती प्रथा जी आशिल्ली हो भंय आसा की पयलींची जशी सती प्रथा आशिल्ली तशी आमकां बायलांक ही सती प्रथा आमकां ते हाका आमकां तोंड दिवचें पडटलें. आतां तुमकां सेम तसोच माहोल जातलो म्हणटा. मनुस्मृतीचे हेंच तें आसा न्ही धोरणूच तें आसा न्ही. मागीर ते ताजेर आमकां ह्यो सगळ्यो गोश्टी आतां हो तुमकां फक्त एक मुद्दो सांगलो हांवें. अशी कितलीशीच आतां आर्टिकल 420 जे आशिल्ले पळय न्ही म्हणजे ते चोरी आनी हें म्हणटा पळय न्ही ते 113 केले तांच्यांनी. तितून कितें चेंजीस आसा आतां 420 आर्टिकल कित्याक आशिल्ले चोरी बिरी न्ही तें आर्टिकल तांच्यांनी चोरयेचे आर्टिकल आसा ते 113 आर्टिकल केले तांच्यांनी. आतां 420 आशिल्ले पळय ते 420 लागचो ना आतां 113 लागताले. अशे जे घातक अशे ज्यो गोश्टी आसा पळय न्ही त्यो गोश्टी तांच्यांनी संविधानांतल्यान लागू केल्या. आनी फाल्यां सकाळी ते जेन्ना हे सरकार समज जर आयलें जाल्यार ते हीच आर्टिकलां लायतले जे आतां तांच्यांनी चेंज करून घेतले. आनी मागीर म्हणटले कितें ही आमी चेंज करूं ना फाटल्या सरकारान आशिल्ली तीच आमी फुडें कंटिन्यू केल्या. ही सगळी आर्टिकल आसा तांच्यांनी ते आपल्या त्या नवीन हातूर कॉन्स्टिट्युशनांत रेडी करून दवरलेली आसा. हाजे वेल्यान तुमी चिंता की देश कितलो भयानक परिस्थितीन आसा आनी फुडें परिस्थिती कितें जातली. म्हणून म्हणटा भाकर परतुपाकूच जाय नाल्यार ती करपतली. आमचो देश करपतलो. चायना जे आसा 3,500 किलोमिटर भितर आयिल्ले आसा. खंयच्या काळान आयले म्हणून अशें कितें बीजेपीच्याच काळान आयले की काँग्रेसीच्या आतां ते आतांच आयला न्ही हालींच आयला म्हणटा. आतां फाटल्या 3 वर्सां पासून हे सगळें चालू आसा न्ही. तांच्यांनी आख्खो गांव थंय वसयलो. आमच्या हातूर हिमाचल प्रदेशान आपले सॉरी अरुणाचल प्रदेशान जाल्यार ताजेर कोण हें उतर काडपाक तयार ना. प्रायम मिनिस्टर म्हणटा ते रिप्लाय दिता कांयच रिप्लाय दिना म्हणटा. आतां तुमी मिडियान तुमकां खबर आसतली न्ही खुबश्यो गजाली. हांवूय मिडियाचे जितले म्हाका खबर आसा तितले तुमकांय खबर आसतली. सगळे जगाक खबर आसा की चायनान जे आसा पळय ते अरुणाचल प्रदेशान भितर सरल्या ते 3.5 किलो गांव बसयले. आनी आतां रिसेंटली तांच्यांनी थंयसर एक युद्ध हे बी जालें भारत इंडियन आर्मी आनी चायना आर्मीचे मदीं बरेशे एक झगडी जाली बरी. चायनाचे आर्मी आशिल्ले पळय न्ही तांचे कडेन कितें आशिल्लें हत्यारां कसली आशिल्ली आमी नोका तुमी सांगपाची. आतां तुमी पळयना तर आमी पळयता हत्यारां तांचे कडेन आशिल्ली गन्स बीन आशिल्ले तांचे कडेन म्हणजे एक्चुअल जी आर्मरी आसता पळय ती आशिल्ली तांचे कडेन. आनी आमचे जे सैन्य आशिल्ले पळय तांचे कडेन कितें आशिल्लें तांचे कडेन ते दाणे आसता पळय न्ही ते दाणे आशिल्ले. तुमी पळोवना इतले व्हिडिओ हे जाताले ते मिडियाचेर सगळे गाजताले न्ही ते दाणे. इंडियन आर्मीन तांकां मारले आनी फाटीं धुकल्ले. हो कितें खबर आसा हो सगळो खेळ. हांव मारलेल्या भशेन करता तूं रडलेल्या भशेन कर कळ्ळें न्ही. हें सगळें आमकां स्टॉप करपाक आमच्या भारताक आनी आमच्या भारत म्हणजे आमच्या गोंयय आयलें. आमच्या गोंयाक जे आनी आमच्या भारताक जे फटयता पळय न्ही अशें करून ते खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. हाजो अर्थ हांव परत म्हणटा की भाकर चेंज जावपाकूच जाय भाकर परतुपाकूच जाय. आतां मातसो इंडियाचे सोडून आमी गोंयचे उलया नॉर्थ गोवा ओके हय आतां बहुजन समाज पळय तेंचे आतां असेंब्ली इलेक्शनाक हांगसर गोंयांत कांयच प्रेजन्स नासलें. आतां तुमी डायरेक्ट लोकसभा इलेक्शन कंटेस्ट करता तुमकां एक कशें हेल्पफूल जातलें कांयच हेल्पफूल जावचें ना न्ही प्रेजन्सूच ना. सी BSP जी आसा पळय पार्टी ती 1984 फॉर्म जाल्ली आनी 1994
जे हे पार्टीचे फावंडर जे आशिल्ले पळय न्ही मान्यवर कांशीरामजी तांच्यांनी गोंयान 40 सीट घातिल्ले ही कोणाक असेंब्ली इलेक्शनाक 40 सीट घातिल्ले म्हणजे त्या टायमा पूण हांगसर आता लास्ट असेंब्ली इलेक्शनाक थोडे कितलेच वर्सां जाले की प्रेझेन्सूच ना ना पूण प्रेझेन्स तांचो एक्चुअल ना फिल्डार ना पूण जे हांगाची कमिटी आसा पळय न्ही तांचो लोकां कडेन संपर्क आसाच कळ्ळें न्ही म्हणजे भलेही ते मिडियाच्या माध्यमांतल्यान प्रसिद्धीच्या झोतान ना येवं पूण तांच्या भितरल्यान काम चालू आसा म्हणजे लोकांक मेळप आनी कांशीरामांचें जे कार्य आशिल्लें लोकांक मेळप आनी तांकां देशांतल्यो आनी सरावंडींग ज्यो समस्या आसा म्हणजे आमी गोंया बद्दल विचारतले जाल्यार गोंयांतल्यो समस्या आसा ताजे बद्दल बाकीच्या लोकांक अवेअर करप हें काम तांचें बरोच तेंप एज अ नेम ऑफ BSP न्ही दुसऱ्या कमिटी कितें त्यांच्या अंडर काय BSPच्या नावानं BSPचीच त्याच्याच नावार BSPचीच कमिटी आसा गोंयान आनी तें काम चालूच आसा तांचें फक्त कितें ते हातूर येना लायमलायटान येना तांचें स्लोली हातूर काम आसा नांव घेयनासतना BSPचें नांव घेयनासतना काम नांवूच घेवन चालू आसा पूण ते लायमलायटान येना म्हणून आयकूंक येना न्ही ओके हय मिडिया हायलायट करिना म्हणटा मिडिया त्या मिडिया कडेन वचूंकूच ना तांचें काम चालू आशिल्लें आनी आयज जी हे आसा पळय न्ही कॅन्डिडेट जे घातिल्ले आसा पळय न्ही ती एक ऑपॉर्च्युनिटी कशी हें जाल्ली आसा की आतां हे लोकसभेन आमचो कारण BSP जी आसा ती इंडिपेंडंट राविल्ली आसा ती खंयच्या दोनी वटेनच्या अलायनान ना ती सो अशें हातूंच्यान समजा निवडून येयल्यार तुमी कोणाक म्हणजे सपोर्ट इंडिया अलायन्स ऑर NDA सी तें डिसिजन म्हजें न्ही तें डिसिजन जें आसा पळय तें नॅशनल लेवलाचेर आसतलें न्ही आतां समजा हांव निवडून आयलें जाल्यार हांव BSPचेच कॅन्डिडेट आसतलें न्ही BSPचेच हे आसतलें MP आसतलें सो तें हांव एक्चुअल एकटें वचून हांव इंडिया अलायन्स जावं हाका NDA हांव मेळूंक शकना तें पार्टेचें आसतलें डिसिजन तूं आपणाक खंयच्या पोजिशनार पळयता नॉर्थ गोवा लोकसभा सी हांव पोजिशनान म्हणच्या परस हांव कळ्ळें म्हाका पोजिशनान म्हणच्या परस हांव पळय खंयचोय कॅन्डिडेट जेन्ना पळय निवडणूक लडयता तेन्ना तो हारपा खातीर केन्नाच लडयना थोडे आसात मतां फोडटलो खंय तरी आपलो स्वार्थ सादतलो आनी कुशीक रावतलो म्हणजे ते खंयच्या पार्टी सांगता की खंयचे अशे कितलेशेच लोक रावतात न्ही मतां फोडपा खातीर पयशे घेतात आनी हें ओपन सिक्रेट तें हांवें सांगपाची गरज ना मतां घेतले आनी म्हणजे ते मुद्दाम हारपा खातीरूच रावता पूण हांव हारपा खातीर रावूना हांव म्हाका खंयच्या हाजेर स्टेजीचेर खंयच्या हाजेर आसा तें हांव पळयना हांव फक्त म्हजो प्रचाराचेर हांवें भर दिल्लो आसा म्हजी फूल कमिटी म्हज्या बरोबर हें करता म्हाका साथ आसा तांचो आमी म्हणजे जेन्ना हांवें नॉमिनेशन फायल केलें त्या दिसा पासून आमी काम सुरू केल्लें आसा आमी फक्त पब्लिसिटी चड हें करूना की कारण खुबशे गोश्टी आसा ताका आनी त्यो म्हणजे म्हाका आतां सांगपाच्यो ना त्या खातीर आमी स्टेडिली आमचें काम चालू आसा आनी बरोच आमी पल्लो गाठलेलो आसा कॉम्पिटिशन कोणाचो आसतलो तुका म्हणजे मिलन वर्सीस हांव कॉम्पिटिशन म्हणून कोणाच कित्याक हे इलेक्शन लढटले म्हणजे कॉम्पिटिशन आसता हांव ना कॉम्पिटिशन म्हणजे अमकें कारण पळय दोनी ज्यो पार्ट्यो आसा मेजर पार्ट्यो आसा पळय त्यो एस्टाब्लिश्ड पार्ट्यो आसा आनी दोनी जे कॅन्डिडेट आसा ते तितलेच ज्येश्ठ आसात तितलेच बुजुर्ग आसात ते ह्या हातूर हांव एक लेडी कॅन्डिडेट आनी दुसरें म्हटल्यार हें आसा म्हणजे यंग हातूर ब्लडान पडटा हांव तुमी एकूच लेडी कॅन्डिडेट ते एक प्लस पॉयंट खंय आसतलें म्हणटा आसतलोच कारण आयज मेरेन हे जे प्रस्थापीत जे आसा पळय तांकां खंय तरी विरोधान उबे रावपाचें कोणें आजून धाडस करूं ना लेडीज अशें म्हणून न्ही प्रत्यक्षान म्हणजे प्रस्थापीत जे हे आसा पळय न्ही राजकारणी आसात तांच्या विरोधान तांच्याच समाजातले लोकूय कोण उबे रावपाक तयार जावना ह्या हातून समज जर हांव धाडस करता कारण म्हाका बदल जाय म्हजो देश म्हाका म्हजें गोंय म्हाका वाटोवपाक जाय म्हणून हांवें धाडस केलां आनी त्या हातूंच्यान म्हाका लोक एक्सेप्ट करता म्हाका इनफॅक्ट हांव ज्या लोकां कडेन आजून पावूना ते लोक स्वता म्हाका फोन करतात आनी मिलन तुवें खूब व्हडलें डिसिजन आयज सुद्दां म्हाका एक 5-6 तरी म्हाका मॅसेजीस आयिल्ल्यो आसा तुवें खूब व्हडलें धाडस केलां आनी आमी तुज्या बरोबर आसा म्हाका नॉर्थ गोवांतल्यानूच न्ही सावथ गोवांतल्यानूय म्हाका फोन येतात आनी सांगतात की हरशीं सावथ गोवाचो आनी हें म्हजो ना कारण हांव नॉर्थ गोवान पडटा न्ही पूण ते सांगतात की आमचे जे नॉर्थ गोवान जितले लोक आसा पळय तांकां आपूण सांगता की मिलनाक सपोर्ट करा म्हणून हो म्हाका आनी सांगपाचें म्हटल्यार म्हाका ह्या लोकांच्या आदाराचेर म्हजे इतले सपोर्टर्स आसा म्हजे फ्रेंड्स आसात म्हजे फॅमिली आसा म्हजे रिलेटिव्स आसा हांच्या आदाराचेर म्हाका व्हडलो प्रचार करपाक जाय अशी कांय गरज ना आनी म्हज्या हातूंच्यान आयज जो पयशांचो वापर जावन जी पब्लिसिटी जाता पळय न्ही ती म्हाका दिसता
म्हणजे लोक समजून अवेअर जावन तांच्यांनी मतां आपल्या आपल्या कॅन्डिडेटाक दिवपाक जाय. व्हडले व्हडले पार्टीज आसा, व्हडले व्हडले सभा जाता, व्हडले व्हडले मिटिंगे जाता आनी डोर टू डोर कॅम्पेन जाता सगळे कडेन. तुमचें कशें कॅम्पेनिंग चल्लां? तें सांगलें न्ही, आमचें कॅम्पेनिंग जें जाता पळय न्ही तें आमचो एक प्रोसिजर आसा. त्या प्रोसिजरांतल्यान आमी वता. कारण आमकां म्हणूनच सांगलें न्ही, जर एखादो कॅन्डिडेट समजा जर निवडून हाडटलो जाल्यार ताजेर लोकांनी विचार करपाक जाय की आपले म्हणजे फक्त पर्सनल हें न करता, विचार न करता आपलो देश जावं आपलो समाज आसा, आपलें राज्य आसा आनी आपल्याक कॅन्डिडेट कसो जाय, जो बदल घडोवन हाडूंक शकता असो कॅन्डिडेट जाय काय जो स्टॅग्नंट आसा, स्टॅग्नंट जाल्लो विचारांनी आनी कार्यानूय स्टॅग्नंट जाल्लो आपल्या कॅन्डिडेट जाय हाजो विचार करपाक जाय लोकांनी. आनी म्हणूनच हांव म्हणटा की भायल्या देशांनी जश्यो हे निवडणुको जातात थंय व्हडलोसो आमच्या भशेन प्रचार करिना आनी ल्हान भुरग्यांचो प्रचारान हांचो बायलांचो सामको हाजो गाडवांक हें केल्ल्या भशेन प्रचार करता पळय न्ही ल्हान भुरग्यांचो, तसो प्रचार जायना कळ्ळें. आनी आमच्या बायलांक म्हणजे हांव एक बायलो मनीस, म्हाका इतलें वायट दिसता की तांकां म्हणजे खंय तरी ग्रुप्स तयार करतात तांचे आनी हातूंत बहुजन समाज चड व्हडलो आसा आमचो. ग्रुप्स तयार करता आनी तांकां खंय तरी गाडयांनी हें करता आनी नाजाल्यार मागीर तांकां धमक्योय येतात की तुमकां ज्यो स्किमी मेळटा त्यो स्किमी आमी बंद करतले म्हणून. स्किमी ज्यो आसता पळय न्ही त्यो खंयचे एक पार्टी म्हणून ते स्किमी केल्ल्यो आसना, ते गव्हर्मेंट करता आनी गव्हर्मेंट हो कंटिन्युअस प्रोसेस आसता. खंयचेय जरी गव्हर्मेंट आयले जाल्यार त्यो स्किमी ज्यो आसता पळय त्यो स्किमी चालूच आसता. हाजो आमच्या बायलांनी आनी आमचे यूथ जे आसा पळय, चड करून यूथ म्हणटा तांच्यांनी विचार करपाक जाय की आमकां कितें जाय, आमच्या गोंयांक कितें, गोंया बद्दल विचार करतले जाल्यार विचार करपाची गरज आसा आमच्या युथांनी आनी बायलांनी विचार करपाची गरज आसा. ऑफकोर्स दादले जे आसा ते खूब म्हणजे विचारी आसातूच. आमकां खऱ्या अर्थान हो सगळो ओवरऑल विचार करून कॅन्डिडेट निवडपाची गरज आसा. थँक्यू वेळ दिला म्हणून. हे असले मिलन वांयगणकर बहुजन समाज पार्टीचे नॉर्थ गोवा लोकसभा कॅन्डिडेट. ते म्हणटा की बदल जाय म्हणून आमी उबे रावला आनी कोण कंटेस्ट करता जाल्यार हरपाक म्हणून कंटेस्ट करिना, जिखपाक म्हणून कंटेस्ट करता आनी जेन्ना भाकरी परतेना जाल्यार भाकरी करपता. त्या खातीर ह्या फाट भाकरी परतोवपाची गरज आसा. तुमी पळयतात GNH कौशल पालेकरा बरोबर हांव हनुमान नगलूर. तुम्ही पळयतात GNH.